म्हाका सांगलो मागीर घेर म्हणून दॅट्स वाय आय एम टेकिंग इट नाव. बट नॉट आत्ता घेवं शकना न्ही. यू कॅन टेक फाल्यां. रेटिंग टू टुडेज. हय पण आयचे क्वेश्चन्स गेले न्ही. ना दॅट्स वाय आय सेड इट when I was raising the question you said raise it later. मागीर काड न्ही हो माझ्या. Now but answer is not given, it's blank. You can give it me separately, I'll check. Yeah. Speaker sir, म्हाका दिसता आमचे आमदार बाब एल्टन has given an explanation that he has the highest regards for you and he has not meant anything to with your chair and chair is always taken as a तुका एक highest regards and then सांगिला. So I believe that in the interest of the business moving forward, in the interest of the people, we should move forward and you should also take a decision on it. Yes. Vijay. Speaker sir, जेन्ना असो एक पेंच जाता की कितें तरी उलयलें आनी स्पिकराक चेर ती एक म्हणल्यार ताजेर प्रिविलेज जाता, स्पिकराची इमेजीक वायट जाता अशें म्हणून दिसता खंयच्या मेंबराक. आनी जेन्ना तो मेंबर एक्सप्रेसीस रिग्रेट एंड ही ऑल्सो सेज दॅट इफ जर तुका ना हें हानी जाल्यार आपल्याक आय हॅव नो प्रॉब्लेम टू एक्सप्रेस रिग्रेट. बट एट द सेम टायम अशें एक प्रेसिडेंट जावचो न्ही म्हणून कित्याक एक मॉब जस्टीस भशेन की हाजे एक हावजान एक नवो प्रेसिडेंट येवचो न्ही. CMान ओजवळ रूल 309 सायट केलो. 309 कितें जाता की स्पिकर हॅज द रायट टू डिसायड ऑन एनीथींग एंड एवरीथींग इन्क्लुडींग चेंज द रुल्स. सो अशें जावचें न्ही की फाल्यां सगळें एक जाता आनी तूं सॉरी म्हूण मागीर एकदां एल्टनान मागलें जाल्यार सगळ्यांनी मागचें पडलें. ही एक प्रथा जावची न्ही म्हणून इन द इंट्रस्ट ऑफ दॅट आय थिंक स्पिकर सर तुमकां 309 तुमी डिसिजन घेवंक जाय की आमदार तुमचो बरो तुमचो शेजारी तो तुमकां हाय रिस्पेक्टान धरता, तोय ST समाजा खातीर ताजो कमिटमेंट दाखोवंक सोदता. तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन ST समाजा खातीर सगळ्यांक खबर आहा, गोंयांत खबर आहा आनी ताजे खातीर खुबदां आमी ST समाजाचे जेन्ना ट्रायबल अफेर्साचे इश्यूज येता तेन्ना आमी तुमकां हें दाखयता की तुमकां हाजेर खबर आसतलें म्हणून. सो असो सगळो बॅकग्रावंड आसतना लोकूय आमकां पळयतात स्पिकर सर आनी 2 दीस जाले आमी क्वेश्चनावर उडयतात. लोकांचे इश्यूज येवपाक जाय आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता आमी एक लार्जर हार्ट वी शूड विथ अ लार्ज हार्ट वी शूड फॉरगेट दीस इशू आनी एक वायट प्रेसिडेंट येवचो न्ही म्हणून. हाजे फुडेंय बी अशें जावंक जायना की पयलींच प्रिपेर जावन एक म्हणजे चुकलां बाब दाजीचें की टू सायट म्हणून ताणें बिजनस असो केलो. सो अशें ओपोजिशनाक फिलींग जालें की हें सगळें तयार कूक करून हाडलां कशें. सो तशें जावंक जायना आनी एक वायट प्रथा हे हावजान हे सभाघरान सेट जावंक जायना. म्हाका दिसता स्पिकर सर हें आमी विसरून फुडें वचूंक जाय. वी शूड गो फॉरवर्ड. स्पिकर सर. Yes. Point of order. I have been observing what has been discussed. माझे एकूच म्हणणे आसा. It should not even appear that aspersions are being cast on the chair of the speaker because the speaker is supreme. As he is quoting 309, you can decide. But why should an honorable member of the house, he is any member in this house, is an honorable member of the house. Anything which lowers the dignity of this august house cannot be tolerated. It will remain as a precedent, Speaker sir. Without standing on prestige, he can easily get up and say, I regret for what I said, I never meant it. इतले तरी मुडपा जायना जाल्यार तुजो हावजा रिस्पेक्टूच ना. तूं आतां गुणायन अशें आनी अशें येता. अरे हे ऑगस्ट हाऊस कित्याक म्हणलेले आसा? स्पीकर हावजाची ओन डिग्निटी आसा. स्पीकर सर आतां भाशणाचो टायम म्हाका दिसता सोंपला. हेच इश्यूचेर आमी इतलें उलयलें आनी आमकां इतलें नाक व्हडलें आहा जाल्यार आमकां गोंयचे लोक हांसतले. स्पीकर सर आज बाब मोविन गुदीन जें उलयता तें बरें भाशण दिता. 309 कोणें सायट केलें? हांवें केलें काय CMान केलें? मागीर खंयचे तो म्हाका हाडून म्हजेर फार मारता. स्पीकर सर तो नाशिल्लोच तेन्ना हावजान तो ह्या दिसांनी बिजी आहा. हांगा पर्सनल म्हजो विशय ना. इश्यू आसा तो हांगा चेरा संदर्भांतलो. स्पीकर सर त्यामुळे स्पीकर सर बींग द लिडर ऑफ हाऊस आणि ड्यू रिस्पेक्ट टू युअर चेअर ऑपोजिशन लिडरान ज्या पद्दतीन विशय मांडला एक गजाल की हाऊस कॉल केल्या उपरांत खरें म्हणजे कोणीच हावजांतलो मेंबर तर सोड भायल्यांनी सुद्दां प्रेस मिडियांनी सुद्दां तुमचेर उलोवणुजो. हाज्या पयलीं कितलेशेच फावटी प्रेसिडेंट्स आसा की पेपरांच्या संपादकाक सुद्दां हाडून समोर उबो केला. सगळ्या जाणांक खबर आसा. कदाचित हाज्याय पयलीं अश्यो प्रेसिडेंट्स जाल्या तर तितको रिस्पेक्ट त्या चेराक आसा, तितको रिस्पेक्ट ह्या ऑगस्ट हावजाक आसा.
by considering the Yuri statement, by considering the Vijay statement. फक्त इतकेच आमी मेजॉरिटीन आसा म्हणून आमी खंयसरूच कोणाक सॉरी माग म्हणना. हांव परत एक सांगता, आमी जरी मायनॉरिटी म्हणजे कितलेय जरी असले सुद्दां आसत जाल्यार स्वताच फील जावपाक जाय आनी ह्या हावजाचोय रिस्पेक्ट दवरपाक जाय अशें आमकां सदांच दिसता. आमकां ह्या हावजाचो वेळ वाया घालोवपाचो ना, आमकां खंयसरूच क्वेशन ओवर पोस्टपोन करपाचें ना. म्हणून तर आमी हावज 18 दीस दवरले आनी तें सगळें कन्सिडर करून म्हणजे विजयाचो स्टेटमेंट आनी युरी हेणें कन्सिडर करून आमी हो विशय हांगा सोंपयता. बट एक गजाल लक्षांत दवरची की हाज्या फुडें कोणूय म्हणजे हांव आतांच म्हणना, इन फ्युचर सुद्दां आमी सदांच कितें आमी रुलिंगान आसतले अशें म्हणना, सदांच हांगा आसतले थंय वयता, थंय आसतले हांगा येता. बट ड्यू रिस्पेक्ट ह्या तुमच्या चेराक जो आसा पळय न्ही हो सदांच रिस्पेक्ट हाज्याय फुडें येवपी मेंबरांनी दवरचो. हो ही मॅसेज सगळ्या पर्यंत वचपाक जाय. सबंद गोंयच्या लोकांनी, गोंयच्या लोकांच्या मदीं ही मॅसेज वचपाक जाय. कारण हावज कॉल केल्या उपरांत सुद्दां म्हणजे शेवटी द प्रॉपर्टी ऑफ द हावज जो क्वेशन मांडटा, रेजोल्युशन मांडटा, इट इज अप टू यू. कितें घेवप आनी कितें ना हो सगळो रायट्स तुमचो आसा 309 प्रमाणे. त्या खातीर खंयचोय जाय तें रेजोल्युशन तुमी भायरूय उडोवंक शकता आनी कोणाक दिसलें जाल्यार तो हावजानूच उलोवंक शकता, भायर उलोवंक शकना. शेवटी त्या खातीर म्हणजे क्वेश्चन्स आसत, रेजोल्युशन आसत किंवा कितें तुमकां कोणूच क्वेश्चन करूं शकना आनी कोणी क्वेश्चन करचें न्ही ह्यान फुडें अशें म्हाका दिसता. ही मॅसेज सगळ्यांच्या पर्यंत वचूंक जाय. नवीन MLAंकूय हें कळपाक जाय, खबर आसपाक जाय, लोकांच्या पर्यंतूय वचूंक जाय. शेवटी इट इज अ युअर प्रॉपर्टी टू कितें बिझनेस घेवचो आनी कितें ना वो तुमी ठरयता सदांच. त्याच्या खातीर हांव बाय कन्सिडरींग देर स्टेटमेंट हाज्या फुडें मात अशें जावचें न्ही हांव इतकें सांगतान सोंपयता. फुडें वचुया.